नमस्कार. आदले तेंपार आमचे जाणटेले पेज जेवून सकाळीं घरांतल्यान कामा खातीर भायर सरताले. पेज हो गोंयच्या जेवणाचो एक इंटग्रल असो पार्ट आशिल्लो. हळू हळू करून पेज आमच्या जेवणांतल्यान लुप्त जायत गेली. पेजे सारक्या ट्रेडिशनल जेवणाच्या आयटमाक एक मानाचें स्थान दिवपी आमचे मदीं एक आसत ते म्हणजे रोहिदास उर्फ दाद देसाय. दाद देसाय हे एक मोठे हॉटेलियर आसा. तांची चेन ऑफ हॉटेल्स आसा. रिड्स ही तांचो ब्रँड आसा आनी त्या हॉटेलाचे मालक दाद देसाय हांच्यांनी एक नवो एक्सपेरिमेंट केलो आनी आपल्या मेनूचेर पेजेक स्थान दिलें. आयज पेज ह्या हॉटेलान सकाळची सर्व जाता. आमी मेळपाक आयल्या दाद बाबाक की विचारपाक की आयज नवीन नवीन हॉटेलां येत आसा गोंयान. बरी बरी पणजे खास करून बरी पॉश हॉटेलां येता. नवीन नवीन एक्झॉटीक आयटम्स लोक सर्व करपाक प्रयत्न करता. तुमी पेजशी जी ट्रेडिशनल गोंयच्या आयटम आशिल्लो तो तुमी सर्व करपाचो कितें विचार कितें फाटल्यान ताचो? हांव गांवांत कुंकळचो. आमचे बापूय बी जॉब करी खरें, पूण आमचे धंदो म्हणटा शेत म्हणटा आमचे मेन धंदो. आनी तो शेत आमी करूंक वचना. आमचे पुर्वज, आमचे आजे, आमचे जावं दुसरे, तांकां पयलीं ते सकाळ फुडें च्या आनी भाकरी खायी आनी मागीर उपरांत पेज जेवून ते शेतांत कामां वचप. आनी ती पेज म्हणटी खरें म्हणलें जाल्यार पळयलें जाल्यार हांवें म्हजे हेजे प्रमाणें पेज म्हणटी सामकी पुश्टी म्हणजे घटसाणीक मेळपाची विटामीन आसता तितून. ताका लागून ते चड खायी आनी कामूय खूब करी. आतां म्हाका दिसता ती पेज जेली जाल्यार थोडे भर भुरग्यांक पचपाक लागून ना. कित्याक ती पेज जेली म्हणटा तितली तूं हिम्मत करूंक जाय, काम जावंक जाय आनी तेन्ना तुका ती जिरवण लागून बरी जातली. आतां आमी हय करया. घरें कशें लागता पळय तेवूय खा हेवूय खा. खरंच पयलींची याद आयली. तुमी ती आतां पेज करता कसले तरेचे कसले पेज करता तुमी? आमी बॉयल रायस म्हणजे उकडी तांदळाचे हय उकडी तांदळाचे. आनी आमी पयलीं लागून उकडी जेवी. 1961 जातरीत शेतां बितां हळू हळू रोवपी कमी जाले. आनी आज चयलें जाल्यार रडो येता. ते आमची गांवांत वचून शेतां बी पळयलें जाल्यार वयर मळबा शेत पळयताय, पाडांक पडून आसा. ताका लागून पेज बी जेवपाची कमी जाली. पूण म्हाका अशें दिसलें आनी हांव जेन्ना हे स्टार्ट केलां 1976 जेन्ना स्टार्ट केला तेन्ना हांव बॉयल रायस दी आनी ते रांदप सगळें जाणू हें बी मसालो बी करप रगड्याचेर. अशें आतां भाशेन ती मशीन नासली, खूब त्रास पडा. फर्स्ट रेस्टॉरंट ते रगड्याचेर करी आनीक बॉयल रायस हांव दी. आनी बॉयल रायस म्हूण ते बॉयल रायसा शिवाय लोक जेयीत नासलो. पूण तेजे मागीर हळू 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 हे आमचे गाय कलम आनी हेंची ती आतां रायस येयली आनीक ते लोक चड जेवपाक लागलो. आनी दुसरी कितें काय म्हणल्यार बॉयल रायस म्हणटे हें शिजोवंक टायम लागता. हे रायस जाता तितले बेगीन जाता. तोवूय एक काम सारक्यांनी तेंच हें करूंक कमेस केलें. पूण आतां 1 वर्स जालें हांवें म्हाका अशें दिसलें हांवें पेज म्हणटी कित्याक करचें न्हू, बॉयल रायस कित्याक करचें न्हू अशें म्हणून म्हाका दिसलें. आनी हांवें तें बॉयल ते पेज करूंक कमेस केली. लोक जायत जाण जेवपा येयलो. थोडे येताय थोडे येयनाय. सकाळी फुडें 9 ते 11 म्हजी पेज मेळटा हिंगा येयलें जाल्यार. आनी बॉयल रायस हय आनी बॉयल रायस दोनूय टायम मेळटा. आनी ती बॉयल रायस म्हणजे पेजेवून सुबेज खपता. कळना? हय लोक स्पेशल हांगा पेज जेवपाक येता आनी बॉयल रायस जेवपाकय येता. हे कोण चडशे लोक आहा ते गोंयकार काय? चड गोंयकार येताय. आनी तुमी पेजे बरोबर कितें आनी कितें दिता? पेजे बरोबर तोर दिता. बोमील हाडून दवरलां. कोण जाय जाल्यार बोमील तांकां भाजून दिता. आमचो कूक आहा न्हू भितर. बोमील जाल्यार बोमील, बांगडो आसा नाजाल्यार आचार लोणचें कितें बाबा तुका आपणाक कितें जाय त्या प्रमाणे ते आमचे भुरगे करून दिता. म्हणजे आमचो कूक भितर आसा तो करून दिता. सो जशें त्या पद्दतीन पयलीं जशे लोक आमचे जाणटेले जेवताले पेजे बरोबर हे सगळे आयटम खाताले सेम अशेंच खावप. हय आमली खावप
जावं सुको बांगडो बोमील म्हणटा तेन्ना कमी हय बोमिले आली तेपाक आमगे जालें तें बोमील म्हणटा हय पयलीं त्या टायमार 61 पयलीं बोमील बिमील हे सायडीन आमचे तितले नासले आनी ट्युरिस्ट बीन येता ट्युरिस्ट येताय पेज खातीर येता जैताय ते कशे आहा पळोवया म्हणून स्पेशल पेज try जैताय करपाक. नाजाल्यार बॉयल रायस मागताय हय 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 ते जाण म्हणजे मेनूचेर आसलो त्या पण तांकां एक हें दिसता आपूण हें जेवून पळयतलो म्हणून जेवता तुमी मेनूचेर घातला आसा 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 पेज म्हणून आसा घातल्या. आसा आसा हाजे फुडें कितें कितें आनी कितें प्लॅन आसा पळया म्हाका दिसली धर तो आनी कितें करचें म्हणून कारण अशें गोंयचे आनीकूय कितलेशे ट्रेडिशनल खूब तरेन जाय खूब तरेन आहा फाल्यां सान्न म्हण आसाय हय. आनी कितें आसा हय. कितें तरेन म्हणजे ती कितें जालां त्याच टायमार करचें पडटलें आनी हांव चड करून करतलो आनी एफर्ट्स खूब आसा तातूंत भितर हय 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 पूण लोकांचे एक हें बसोन जाय न्हू हां आपणाक जाय बरोबर. आनी जेन्ना आमकां जेन्ना सेल चड जाता तेन्ना मागीर सुबेज करूंक जाता न्ही मागीर डिमांड एंड सप्लाय बेजिकली तुमकां हय तशें तशें तुमकां डिमांड आसा जाल्यार तुमी करपाक तयार आसा करूंक तयार आसा सारकें तुमी स्पेशली तुमचे आतां आयज इतली रेस्टॉरंट्स आसा गोंयभर तुमी चेन आसा तुमी इतले सक्सेसफूल जाल्या हॉटेल इंडस्ट्री भितर हय तरी आसतना- सक्सेल म्हणजे पब्लिकाचेर आसता तें हय तुका जर तुवें व्हडलें हॉटेल केलें आनी तुका जर हें येयला ना कस्टमर तर तेजो वॅल्यू कांय ना न्हू जेन्ना कस्टमर येवंक लागले तेन्ना आमी वयर चडले बरोबर कस्टमराचेर आतां आमची रेस्टॉरंट आहाय बरोबर हांव व्हडलो म्हजी हें रेस्टॉरंट आहा तें ना तेजेर कांयच ना कस्टमरां त्या मना वचोंक जाय तांकां तो टेस्ट त्या भशेन लागोंक जाय तांकां जाय त्या भशेन मेळोंक जाय ताका लागून कस्टमर आमचे बरें सुबेज हें तुमचें किचन हे किचन हे आमचे ही मेशनां पयलीं रगडे ही ती आतां 2 रगडे मेशनां पावनाय हय हय मॉडर्नायज केला हय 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 तुमी कितें म्हणटाले खंय ना हुमण बी करपाक हां बेश्टें हांवें हाडला ट्राय ओके समज आतां तूं येयलो न्हू तुका बरें तुतलें हुमण करून दिवं लायक तांकां हांव म्हणून बेश्टें जे त्या पद्दतीन गोंयान लोक पयलीं हें आमी तुका सांगी न्हू भयणांनी जाताले मी तुका आनी टेस्ट बी कितें ताका वेगळी टेस्ट आसा न्ही हय पूण हिंग कितें जाता मातशें फुट्ट म्हणटाय ते हेजेर हय चुलीचेर बरें उरता चुलीचेर आं गॅसाचेर तें जायना. मातशें अशें म्हणटाय पूण स्लो दवरूंक जाय म्हणटाय ते आतां म्हाका ट्राय करूंक जाय ते हय आनी ते कालच हाडला आनी तेका कितें केलां तेल बील लायलां आनी ते भाजून घेयलां हां तेका मातशी स्ट्रॉंग हें जाती हय हय ते आमी जाणा पयलीं सांग तशें करी म्हणून देखून सांगलें तांकां हांवें हां सो हे तुमकां आनी एक एक्सपरिमेंट पूण कोणाक तरी भुरग्यां आतां जेनरेशनां याद पूण उरतली बरोबर कळना सामकें नाजाल्यार काणी म्हणटले कितें सांगता रे ओ बाबा कितें सांगता रे आजो अशें जावन पडटलें तें. बरोबर. हय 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 हे आशिल्ले दाद देसाय तांणी आमकां सांगलें की जे पळय तांणी पेज हो एक्सपेरिमेंट केला आनी गोंयचेर एक ट्रेडिशनल डीश गोंयकारा खातीर आपल्या मेनूचेर हाडल्या आनी लोकांक सर्व करता एवरी डे एक युनीक गोश्ट पणजे भितर ही इज द ओन्ली वन टू सर्व पेज हे गोंयचे ट्रेडिशनल जी डीश आसा आनी आमी लोक कितलेशेच लोक येता हांगा खास सोदत आनी खास करून जे ओल्ड जनरेशन आसा जे ती पेज मिस करता ते लोक मुद्दाम येवन हांगा ती ताचो आस्वाद घेता आमकां आशा आसा की दाद बाब हाजे फुडें आनीकूय नवे नवे एक्सपेरिमेंट करतलो आनी गोंयचे आनीक ट्रेडिशनल ज्यो गोश्टी आसा त्यो मेनूचेर हाडटलो आनी गोंयच्या ह्या लुप्त जाल्ल्या आयटमांक आनी वेगवेगळ्या डिशींक तो एक नवें पुनर्जीवन दितलो अशी आमी आशा करता आमी हांगा थांबता पळयत रावत डिजिटल गोवा थँक्यू थँक्यू थँक्यू